सगळ्यांना नमस्कार। गोकुळाष्टमीच्यो सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा। नार्वे हे एक पवित्र स्थान असा। आयज ही गोकुळाष्टमी हे नार्वे तीर्थक्षेत्रार भरता। हे त्रिवेणी संगम या स्थळार अशें म्हटलें जाता की ऋषी मुनीन हांगा तपश्चर्या केल्ली आसा आनी हे स्थळ जे आसा ते पवित्र जाल्लें आसा। जे कोण येता हांगा ते पवित्र जावन वयता। जी आमी म्हणटा तीर्थक्षेत्राक वयता पळय ते पंढरपूर जावं बाकीचे तीर्थक्षेत्र तशेंच नार्वे हे आमचे तीर्थक्षेत्र आसा। जे कोण उपवास करता ते हांगा आंगवणी करून जावं तेजो उपवास सोडटा ती सुद्दां हांगा संकल्पना करता। जो तेजो जे हें आसा शेनवार धरता कोण शुक्रार उजयता म्हणटा पळय ते सगळे व्रत हांगा केले वयता। आनी हांगा नार्वे गांवांत जे आसा पळय म्हणजे ह्या परिसराच्यो ह्या बिचोली पिळगांव म्हणा ह्या वाठारांच्यो देवी देवता सगळ्यांचे मिलन जाता। हांगा एकठांय येता ह्या त्रिवेणी संगमाक आयज। आनी आमकां सगळ्या देवळांनी वचपाची गरज ना आयच्या दिसा, कारण सगळो देवी देवता आसा पळय ते नार्व्यान येता आनी सगळ्या लोकांक सगळ्या देवा देवतांचो एकदांच दर्शन जाता। अशें हेचे पवित्र दीस आसा नार्व्यान आनी सगळ्यांक ह्या अष्टमीची शुभेच्छा आसा। तेंच्यांनी सगळ्यांनी देवाचो लाभ घेवचो। देव बरें करूं। नमस्कार। आज गोकुळाष्टमीच्या निमतान हांगा सगळे भाविक जमलेले आहा। तेंच्यांनी दर्शन घेवचे बरें। आनी हांगा एक परंपरा आहा की आमचे तीर्थक्षेत्र आहा त्रिवेणी संगम म्हणटा हांगा त्या जाग्यार सगळ्यांनी येवन आमचे भावना व्यक्त करची देवाच्या बद्दल। आनी जे कितें फूल तुळशी वेल आहा ते देवाक अर्पण करचे। आनी एक आमची परंपरा ती कायम ठेवची तेंच्यांनी।